आयज जातलें डिसिजन. When you talk about South Goa, I think Churchill तुमच्या सायडीच्यान चर्चिल हे सदोतीत कशें आसा, चर्चिल हो स्टेट फॉरवर्ड मनीस. ताका जें बरें कारण कशें आसता, इज अ डावन टू अर्थ पॉलिटिशियन. आनी सदोतीत जें आपल्याक दिसता तें सदांच उलयलां. आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीचे मोदीजीचे तेचे एक वेगळें रिलेशन आसा तांचे कडेन. आनी म्हणून मोदीजी ज्या वेळाचेर गोंयांत आयले मडगांव, तेन्ना ते स्वता तेंचें भाशण आयकपाक ते बशिल्ले. आनी तेन्ना म्हाकाय सांगलें की आपल्याक मोदीजीचें भाशण खूब आवडटा आनी मोदीजी तांकां वळखतात. आनी त्यामुळे चर्चिल आलेमांव जे आसात ते सदोतीत आमचे एक बरे मित्र, बरे वेल विशर्स. आनी त्यामुळे तांकां खबर आसा की हो देश फुडें वचूं जाय. ह्या देशा भितर ज्या तरेन काम चलिल्लें आसा तें खरोखर बरें आसा. आनी त्यामुळे ते सदोतीत हे आसात ते अशें, कारण तेंच्यांनी हें न्ही, जे एक्चुअल जे दिसता कोण आपल्याक कितें उलयतलो हाचेर ते वचना. जे एक्चुअली करेक्ट आसा ते उलोवपी मनीस म्हणजे ते. ताका कितें हेंबा केला बाबा बीजेपीन जॉयन पळय ते कशें आसा, ते जॉयनींग वगैरे ते विधानसभेक अजून काय तशें अजून येना. विधानसभेक अजून दीस आसात आनी त्यामुळे तेन्ना ते डिसिजन येतले. तोच कितें खूब जाण आसात, मागीर पळोवया. थँक्यू व्हेरी मच.